कोरया ताचो एक मुकुट कोरया आनी मायेक दिवया सगळी सांगातां मेल्या सगळी लागीं सरया आमचे ताळे कोरया मोरयेक पोरकोन दिवया फाल्या भितर पोतोली स्तुती आबोली फुलां तोरकोय मेळटले मायेक फावो जाली सगळी सांगातां मेळया सगळी लागीं सरया आमचे ताळे कोरया मोरयेक पोरकोन दिवया तुझे खालसेका आदि उदा हे देकोयती kurta apur by my motion ya sobit kulachi sogli sangatan melia sogli lagi sorya amche tale koria moryek porkon diuya vardon tsoron tuchena tu somogodarzam milumai tuche besam bagi zawam sogam sogli sangatan melia sogli lagi sorya amche tale koria moryek porkon diuya por sa durga nipsodya fula ektai koria tan soik mokor kotya hani maik diuya sogli sangatan sogli lagi sorya amche tale koria moryek porkon diuya शान फ्रांसीस शावियराचे रेलिकीचे दोबाची दाखोवणे आनी 2025 उत्सवीक वर्साचे तयारी निमतेन मागणे सर्वेस्परा देवा आमच्या मोगाल बापा काळा काळांनी तूं मनशाक आपयता आकारताय आनी पाटयता बागीवोन फ्रांसीस शावियराच्या आपोवण्या आनी मिसावा पासत आमी तुका दिनवासता तुज्या पुताच्या खुर्साचेर नदर थिरावन ताणें मन बदलप जालें
संवसारी मान सोडून मिशनरी हुरबेन शुवर्तमानाचो तो तिरादीक परगोटणार जालो. ताचे रेलिकीचे दोबाजीक दाखोवणेक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जाताना पवित्र कुर्साच्या बोलान आमचो एकचार थिराया. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिक्षोदीक मोनान तुवें दिल्ले मिसांव सोबागीपणान फुडें व्हरूंक आमची पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन संवसाराक बरवासो दितली शुवर्तमानाची हुर्बेवोन परगोटणारा आमकां कोर. आमेन. आमचे तारो ताका वकाळुया. सर्वेस्परा मुखारेया ताका दिवासोया. तो तीर कोडो आमचे तारो ताका वकाळुया. Britum soglo sonsar tacha tatasa usos forvot kol doye tanes godunarlia. Solves pora mukareya takadin vasuya. Toti karo amche taron taka vakaluya. Sarves pora mukareya takadin vasuya. Toti karo amche taron taka vakaluya. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजुक्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज मोंती सायबिणीच्या नोवेनाचो 8वो दीस. आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा वचात पवित्र जायेचे राणये भाशेन मागणे करून शुभ वर्तमान परगटात. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां मागणे करूंक शिकयता. तेर्साचे मागणे देवाच्या उतराचेर आदरलेले आसा. ते दिसपट्टे करून आनी जेजूचे जिवीत नियाळून आमी मारये सांगाता जेजूशी लागीं येता. आयज पवित्र जायेचे राणये ह्या माथाळ्याचेर नियाळटना आमच्या फामिलीन हे मागणे आमी करूंक आनी त्या मागण्या फळ आमच्या गोराब्यांनी अनुभवूंक आमकां देव बापाची कृपा मागुया. आणि आमच्या जिवितांत जाते पवडी तेरसाचे मागणे भावार्थान करूंक ना. जाते पवडी तेस करूंक जाय म्हूण आमी केला. तेस करतना घोडी आमचें मन लावन आमी तेस करूंक ना. वाज जेवन जाते पवडी तेस केला आनी भाशेन सायबिणीक आमी अपमान केला.
ह्या निसबार चुकींक लागून देवा लागीं आमी बोक्षणे मागुया. आनी देवाचे बोक्षण ताकून सगळी मुडया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबलिनो म्हजो ज्ञान सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरण बरें सोडून हांवें सादी पदकां केल्यांत. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. हे पासो बागें सुदांच आंकवा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबलिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Kakut, kakut, Somya kakut, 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 Krista kakut, Krista kakut, Somya kakut, kakut, kakut. आमी सांबडिता काश्मीर आमचो भाव एलेक्स आयज आपलो काश्मीर आमचो भाव आर्थूर आपलो 50वो वाडदीस उबरमता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक आनी ह्या 50 वर्सांनी देवान ताका जायते देणांनी उपकारांनी बोल्ला हे पासून देवाक दिनवासता. तशेंच आयज शायना आपलोय वाडदीस उबरमता ताचे पासून मागता. दुसरी आपलो वाडदीस उबरमता तांचे पासून बी मागुया. आमचो भाव पावलू पिडीत आसा. देवान ताका बेगीनूच बरो करूंक ताचे पासून त्या मिसांत मागुया. आयज मिसाची मांडावळ करता भाग्योन आंद्रे दुतरींचो जोमो टिचर अंजलिरा आनी टिचर कोंचिता तांचेरूय बी सायबिणीची आशिर्वाद मागुया. आनी कितें भाशेन आयज जेन्ना आमी तेसाचे देवस्थानाची नियाळ करता आमी जाणां हे तेसाचे देवस्थान एक व्हडल्यांतले व्हड हात्यार देवाक लागीं येवंक आनीक देंवसराची पदवी मोडूंक जायत्या कुटुंबांनी आयज तेस बंद जाला. तेच भाशेन ह्या असल्या कुटुंबा पासून मागुया तांणी सायबिणीक वेळ दिवंक आनी भाशेन तेस करतना मोगान तेस करूंक आनीक सायबिणीची बेसांवां तांचेर आमी वतुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा भोवपाक घेवन आंकवार मारेक आमी आयज भोक्तीन वंदिता. जशें तिका तुवें कृपेन बोडली तशेंच आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस ओदीक कृपेन बोर. आमच्या सुमिया तुज्या पुताची साजो करो देव. तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजभोग सुरयता सासणच्या सासना. आमेन. भाग्यवंत पावलोन थेसलोनिकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचो. सदांच खुशाल रावात, थांबून आसतना मागणी करात आनी खंयचेय परिस्थितीन आर्गां दियात. कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवें अशें करून तुमी देवाची खोशी पाळटात. पवित्र आत्म्याचे वरगूण आडाव नाकात वो इबाडू नाकात. प्रवाद्याच्या संदेशाची बेपरवा करूं नाकात, पूण सगळ्या तपासून काडून कितें बरें तें गोट सांबाळात.
सगले तरेचे वाईट पयस करात. देवाचे उतोरये देवाचे उतराक आमचो जबाब जातलो. बरे मनशाची सोडवून सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सगळीं म्हणया, बरे मनशाची सोडवून सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कोर. देस भोगूंक आनी शांतीन जिवंक तुका मेळटलें. सर्वेस्परा सवे आसूं सगलो तुजो संतोश. तुजें कालीस आशेता तितलें तो तुका दितलो. जबाब बरे मनशाची सोडवून सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत घाल. ताचेर विस्वास दवर. गरज तें तो कोत्तलो. तुजें बरेपण उजवाडटे दिसता परी उदेतलें. तुजें प्रमाणीकपण दोनपराच्या वता वरी परजोलटलें. जबाब बरे मनशाची सोडवून सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. वायटाक पाट कोर, बरे कोन्यांक लाग. सासनांक तोखता तसलें तुका ठिकाण मेळटलें. कित्याक बरें तें सर्वेस्पराक मानता आनी आपले भक्तांक तो कदीच जाणना. जबाब बरे मनशाची सोडवून सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. बरे मनशाची सोडवून सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. आकांताच्या वेळा तो तांचो आलाशिरो. सर्वेस्पर तांकां आदार दिता आनी सोडयता. आपणाक शरणां येतात म्हूण तो तांकां निवाडटा. जबाब बरे मनशाची सोडवून सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. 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 हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड म्हणटा सोमी. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे हासो. माते बापोर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तुम्ही हे पोडी मागणी करात. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. ओय जोरी तुमी हेरांक तुमच्यो चुकी बक्षिशात तुमचो सुगींचो बाब तुमकांय चुकी बक्षितलो. पूण तुमी हेरांक बक्षिना जशात तुमचो सुगींचो बाब तुमच्यो चुकी बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. So what is today's topic title? Moses. आयचो विशय कितें? कितें आसा? कितें बरयलेलें आसा? आं? रोजायचे राणी म्हणजे आवर लेडी क्वीन ऑफ Rosary. Okay, so Our Lady Queen of Rosary.
जितले पावडी सायबी माय लिस्टी पडल्या जितले पावडी न्हू जावं फातिमा जावं लुड्स कितें तेच्या हातांत आसलें कोंत अदरवायज यू सी ओके शी हॅड रोजरी इन अ हँड एंड वॉट वॉज द मॅसेज वाय शी हॅड रोजरी कित्याक वॉट शी वॉन्टेड टू कन्वे कित्याक सांगूंक संवसाराक just pray the rosary, just pray the rosary, okay, because this prayer rosary is the only weapon that can destroy the evil. No other weapon, no other weapon in the world can destroy the evil power, evil influence in our family, but only rosary. So let us see it, okay. So what is rosary? Kide rosary this? So what is the meaning of rosary? The word rosary comes from the Latin word rosarium, which means rose garden. There are 4 sets of mystery: joyful, sorrowful, glorious, luminous, all speaking about the life of Jesus. The Fatima prayer were added later because Our Lady himself requested that. Which is the Fatima prayer? Which is the Fatima prayer? After every decade we say that. Which is that? Oh my Jesus, forgive us our sins. Okay? Save us from the fire of hell. Okay. So that is the Fatima prayer. Why? Because Mother Mary, she showed those 3 children the vision of hell. Some people don't believe that there is hell. But Mother Mary herself showed the 3 children. You see how people are suffering in the hell. So, and I don't want people to suffer like this. That's why after every decade, please say this Fatima prayer, that asking God to have mercy on you and to deliver you from hell. So each prayer of the rosary is like offering a rose to Mother Mary. In this way, we are offering a garland of roses to Mary whenever we pray the rosary. Simple. Simple it is, okay? When you go for a birthday, तूं 3 दिसांची फुलां घेवन वयता ताका विश करपाक. डू यू गो? 4 दिसां फुलां सारकी बावली हांवें ती घेवन वयता बर्थडेक. ये हॅपी बर्थडे. तो कितें म्हणटलो? ताका बरें दिसतलें? कितें दिसतलें? ताका म्हणटलो कसलो ओकमान म्हाका. बेटर तूं कांय घेनासतना येयल्यार बेश्टो हातांनी पासून येयल्यार तें बरें आसलें. बट this is offense for me. You are coming with flowers which are 2-3 days old, already withered. In the same way, when we don't pray the rosary in faith, when we are not conscious, I would say we are offering stale flowers to Mother Mary. Stale rose. आमी जेन्ना जेमता जांबोडे काडटात, okay, distracted, we are offering a stale rosary to Mother Mary. And mind you, devil is very, very active during rosary time, because he knows it's an attack against him, and it has been proved. The Vatican exorcist, Father Gabriel Amorth, he tells this: each bead of the rosary is like a nail that you hit on devil's head.
So when you pray the rosary in faith, you are hitting a nail on the devil's head. So his power becomes weak. He becomes weak. But when you just pray for the sake of praying, fast kuriya, begin fast test kuriya, he becomes happy. I mean, besto kela nawak. Okay, besto kela nawak kurpak zaimun. One preacher recently, when I had gone for retreat in Logos, one preacher said, each bead of rosary is like a stone. You know David, he used a sling to kill whom? Goliath. So that preacher said, each bead is like a stone that we put in a sling and hit at devil's head. So you see how powerful is rosary. How powerful is rosary. Okay? Yes. And it has been proved. Okay? It has been proved. Various saints. Various saints. Now today we have two saints. One famous saint is Saint Dominic. Dominic Savio, but there is one more Dominic whom Mother Mary gave the devotion of rosary. Okay? And we have Dominic Savio. He looks like original Dominic Savio. Okay? He died at a very young age. Very young age. But he loved Mother Mary and he loved rosary very much. And one thing he said in his life, death rather than sin. I will die, but I will not sin. Okay? He was a boarder of Don Bosco. And he had great love for Mother Mary. And he also used to pray the rosary in the boarding. Okay? With other boys. So Saint Dominic fought against there was one heresy. There is one heresy which denied the divinity of Jesus. And Our Lady said to him, preach my Psalter composed of 150 angelic salutation and 15 Our Fathers, and you will obtain abundant harvest. So what is actually a rosary? How many psalms are there? How many psalms? 150. There are 150 psalms. So earlier the monks used to pray the psalms. So common people like us, they never should understand what is psalms. So Dominic came out with this rosary saying Hail Mary and Holy Mary. How many? There were 5 decades, no? So 150 Our Father, 150 Hail Marys and Our Father. So all representing 150 psalms. And it is, as we have said in the beginning, introduction, what is rosary actually? What are mysteries? They are just, we reflect on the Jesuitio Gaudio, okay, on the mysteries of, so incarnation, redemption, eternal life, all these are events in the life of Jesus. So when we pray rosary, it is just not a boring repetition, but it is just we reflect, we meditate on all the events, the joyful events, sorrowful events, glorious events, and now Pope has added luminous events of Jesus, which have taken place in the life of Jesus. Okay? Yeah. And saints, okay, saints had great love for Mother Mary. One of the saint is Saint Montfort, Louis de Montfort. Saint Louis de Montfort, he has written a book, True Devotion to Mary. Okay? And he has proved in his life, when one consecrates to Mother Mary, how Mother Mary protects him.
and he has seen his own life. So if you happen to read that book, True Devotion to Mary, you will see what Louis de Montfort has written about Mother Mary. Next. Okay. One of the many Protestants say, Mary, Hail Mary, where is it found in the Bible, or Holy Mary? तुम्ही बेस्तेन्स गोडलां तें. So, but it is false, because the whole prayer, Hail Mary, is found in the Bible. Luke 1:38, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Everything. So, it's not a repetition prayer, but a meditation on the scriptures. We do not pray to Mary, but we pray to God, the Father, along with Mary, by reflecting on the life of Jesus. When we meditate on the scriptures, we are filled with the Holy Spirit. So, rosary is a totally scriptural prayer. Best thing it is from the Bible. Yeah. So, why are demons afraid of Mary? Yesterday I told. Demons are not even afraid of Jesus, but they are damn afraid of Mary. Why? Because we have seen, no? Mary crushing the head of the serpent. So a Marian image often be depicted with Mary standing on the snake. This tradition finds its root in the book of Genesis. Shortly after Adam and Eve ate the forbidden fruit in the garden, God curses the serpent who tricked them and foretells his ultimate destruction. God said, I will put enmity between you and the woman, and thy seed and her seed. She shall crush thy head, and thou shalt lie in wait for her heel. So Mary remains the terror of demons, and it is no surprise that demons often flee at the name of Mary, fearful of the woman who reversed the disobedience of Eve. So, my dear parents, only thing I want to tell you, तुमच्या घरांनी जरी तो तेस ना, it's a clear sign that there is a presence of evil. There is a presence of evil in your family. And if there are fights, if there are disturbance when the rosary is going on, it is the evil one who is trying to disturb you. Clear sign. If there is no evil, if there is no rosary, there is presence of evil. Your family is already under the influence of evil. If you want to get out of the evil influence in your family, pray the rosary every day. This is my only request. Only request. Last time we had in the novenas, we were reflecting on the various Marian prayers, Angelus, Hail Holy Queen. And I am very much surprised when I ask children to pray the Angelus, none of them pray because they don't know. Garankui Angelus, they never pray the Angelus. And in a day, how many times the Angelus bell is rung? In a day, 3 times. Morning, 5 o'clock we ring our church bell, 5 o'clock, 6 o'clock again, 12 o'clock, and then 7. So you see 3 times the day is sanctified. And Angelus is what? Just a reminder that incarnation, Jesus became man. God became man for our sake. We just remind. But sometimes when the bell is the church bell is rung, we are busy playing or instead of pausing and praying the Angelus. Okay? So you see how Mary is the most powerful woman to crush the head of the serpent. Okay? Yeah. So one example I am giving you, there are many examples, but this example is recorded in history. Battle of Lepanto. The Muslims had taken over Europe and they were about to capture Europe.
in 1571, there was a war. So Pope Pius asked the entire world to pray the rosary for a successful victory against the Ottoman forces. Ottoman forces were the Muslims. They got together and they were waging a war against Europe, the Christianity. The Catholic ministry deployed the rosary as their greatest weapon, and it played an integral role in the Holy League's victory over the Turks. Pius V prayed a rosary to the battle and attributed a victory to the intercession of Blessed Virgin, hence the feast of Our Lady of Rosary. So this was on October 7th it took place. That's why October 7th is considered as the feast of Our Lady of Rosary. Zeus, the Catholics, they won the battle of Lepanto. It's a history. It is recorded in history. Because of our rosary, they won the war. Huh? Yeah. So why is Mary the Queen of the Most Holy Rosary? Because in her apparition, she urges and asks everyone to pray the rosary. Through it, she builds our spiritual life. Untold blessings have been showered upon mankind through the ages. And Mother Mary said this, I am the Lady of the Rosary, and I have come to warn the faithful to amend their lives and ask pardon for their sins. They must not continue to offend our Lord, who is already deeply offended. They must pray the Rosary. Next. And this is what Saint Louis de Montfort has to say. I have learned from my own experience that the Rosary has the power to convert even the most hardened hearts. I have known people who have gone to missions and heard sermons on the most terrifying subjects without being least moved. And yet, after they had, on my advice, started to say the Rosary every day, eventually they converted and gave themselves completely to God. So even the most hardened sinners can be converted when we pray Rosary for them. When we pray Rosary for them. Okay? So, my dear children, Mary is the Queen of the Most Holy Rosary. And she tells us to pray this Rosary. And you see the blessing that will come in your life when you pray the Rosary. And there are many forms of Rosary. Mother Mary's Rosary, just today we prayed the Sacred Heart Rosary. There is 3 o'clock Rosary, Divine Mercy Rosary. Okay, and Rosary is nothing though a prayer of repetition. Why do we repeat? When we love someone, we go on repeating, showing our love. It's not boring exercise. Okay, so when we repeat, we signify that we love God. Okay. Bore. So before I wind up, small testimony I will give from my life itself. When I used to go to pray the Rosary, many times I used to yawn. Okay, and I used to sometimes even sleep, so I was too tired. But I would say God gave me the grace. Recently I went for the retreat in Logos, Bangalore. After that, after coming, God gave me the grace to pray the Rosary devoutly. So I get up in the morning around 5 o'clock, and the first thing I do is pray the Rosary of Our Lady and Divine Mercy Rosary. And this is my example, testimony. When you give first place to God, God will see to that all your works are done. You will receive so many blessings. Okay? Devache, Devaso, Deva Veldi. And you see afterwards, everything that follows will be according to His plan. All your works, without asking, God will grant you favors. And I believe that maybe my parents have asked for me this grace, because my mother, because of whom I got this vocation,
She was a very, very, very pious and devout lady. She died on 24th May, the feast of Our Lady of Help of Christians, Mary Help of Christians. My dad, who was here, he died on 25th August. And anyone knows the significance of 25th August? It's the birthday of Sister Faustina. She was born on that day. Okay? So I believe my parents have asked me for this grace to pray the rosary, both the Marian rosary and the Divine Mercy rosary. Okay, and you see, when you pray the rosary, all the graces that you need, Mother Mary and Jesus will surely grant. So never discard the rosary. Just take 15 minutes, 15 or 20 minutes. And you see, when you give to God, God will surely touch, God will surely protect you from all evil powers. Because today our families are attacked by the evil. And if you want to get out from the evil influence, just stick to rosary, pray the rosary devoutly, and you see Mother Mary and Jesus blessing your family and protecting your family from all the evil influence. So eyes, Kirit Bashin, Mariachi, Mosudami Magia, all these days we have been reflecting on the titles of Mary, and this is the biggest title, Mary, the Queen of Rosary. Okay, so let us pray this rosary and ask Mother Mary to pray for us. She surely pray for us, provided we approach her to the prayer of rosary. उभी राहूया. देव आमचे लागीं आपल्या उतरांतल्यान उलयला. आमचो जबाब कसो आमी सगळीं आमची मागणी उबारून देवाक ही मागणी बाबताची मागणी आमी उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्या पासत मागुया. तेरसाच्या मागणे फामील जोडटा. ह्या तांच्या उल्याक आमी कान दिवंक आनी सायबिणीच्या देवसावांक फावो तो मान दिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्या पासत मागुया. देशाचो कारबार चलयतना धर्मा मदें वेगळोचार करिना जावंक आनी सगळ्यांचो ताळो एक सारको आयकूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. सायबीण मांयक मानान लेखिनान तांच्या पासत मागुया. सायबीण माय देव बापाच्या येवजणे प्रमाणे आपले जिवीत जियेली आनी तिच्या कार्याक पवित्र सभा व्हडांतलो व्हड मान तिका दिता हें तांणी ओळखूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया. आमच्या सगळ्या समुदाया पासत मागुया. तेरसाच्या मागण्यांक आपल्या गोराब्यांनी वेळ दिवंक आनी ह्या वरवीं मारयेचें आसणें आपल्या गोराब्यांनी अणभवूंक बापा लागीं मागुया.
आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतल्या बागेवन आंद्रे दोतोरनीच्या जम्या पासत मागुया. सायबीण मायचे देवसांव तांचे मोदें वाडूंक आनी तिचे वरवीं जेजू सरशी ती पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. I come so talo, bukti pornan, marda ulo. बोदळ बापाची मागणी मी बल्लान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमचे गोडसो आमचे मन तुझे जणवाईन बरेपरान बरें ते आमकां फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. उंडो सोरो आनी गोरिबांक दान. उदारपणान दिलोली दानां देव बापाक मानवतात. ही दानां बापाक उबारतना आमची काळजां, आमचो वावर आनी आमच्यो फामिली आमी उदारपणी बापाक उबारता. तेच भाशेन हो उंड्या आनी सोऱ्या बरोबर आमचें जिवीत आमी बापाक उबारतना सायबीणमाय भशेन ताची खुशी आमच्या जिवितान जाल्यार पुरो म्हूण मागुया आनी उंडो सोरो आनी दानां बापाक उबारुया. Undia ani sorya bori, tuka bapa nirontori, amka ditau Jesu bori, amka ditau Jesu bori, bapa amchi kirkodana. Jezu ce mas rogo saudi, sogla gamka porgyang tuja. Jezu soda chituraundi, apa amshikir kordana. Jezu ce mas rogo saudi. Sogla gamka borgyam tuja, Jesu soda chitun raudi. पशे बाबरी आमचे बलिदान सर्व विदा देवा बापाक मानता तसले सामून मागान. हे तुझ्या आदाते बलिदान आपल्या मनातली महिमेक आमच्या आखे पवित्र शुभेच्छा दावा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सगळ्यांचे बापा तुझ्या पुताच्या आवय आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संत आसतना आमी एकठांय जाल्या. हे पासत ही देणी आमी तुका भोगती समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी साबिमांचे बिनवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्वर तुमचे सवय आसो, आमची काळजा उबार होया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवास होया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व पवित्रा आनी सासूची देवा सब काडीन सोबताय
आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारयेक आमी नमन करतना एका तळ्यान तुका वखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पुरगटाव, आपल्या आत्मपणाची बोडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पिताची ती आवय जाली आनी सासीक प्रकाशेडे संवसाराक फांकिलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो सुमी. त्या देवजेशीन देवदूत आनी सगळीचो सगळो दळबा तुजी तो महिमा वखाणटात. तांचे संगाती आमचे तेडो मेळून अनुदान तुजी स्तुती आमी गायता. Povit, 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 dolbaranzo sorves portu, sorgani samsar bola, tuja vojvova. O sorgi tuka soy soy, sorbes por acena vieta taka soy soy. O sorgi tuka soy soy. बाबा करोसून पवित्रून सगळ्या पवित्रपणाचो सूर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन कुश मरोन सुसूंक वेच्या आदी तेणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मुडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाचूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी तें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवी आनी सास्तीक कोरडाचें रगत पातकांचे भक्षण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनच्या पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. दुसऱ्या जाबातून बात सुकूर परगटुया. सुमिया जेजू आनी काशितें भेटाव तितले पावटी लिंबोबानी सोड आमी तुझे मरण. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडन रगत शिवतले आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या बोरबे एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतान मागता. सर्वेस्पराके बी तुमी चेर विस्तारले तुजे पवित्र शुभेच्छा उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बागन बापा, फिलीप तेरे आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास दर मेल्ल्यान ते आमचे बाबा मुनीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टाकुती मेळना समेस्तांक तुजे पोसोडीन तुका मोडी पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची आमचो भाव काश्मीर आर्थूर आज आपलो 50वो वाडदीस रमता, ताचेर आशिर्वाद घाल. दुसरी आपलो वाडदीस लोकनाथ रेडी सुमता, ताचेर आशिर्वाद घाल. अनुभव करून पिडीत आसता ताका पेकुडी बोलाकी फावो कर. अशें आंकपार देवाचे माय सांगाती तिचे पोती भाग्यन जुसे भाग्यन दुर्मृता आनी सर्व काडी तिका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वोद्दार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. रुजायेचे मागणी जावन आसा व्हडल्यांतले व्हडलें हात्यार देंवसराची पूत बी आमच्या जिवितांत मोडूंक. तर हे मागणी करतना भावार्थान ती आमी करूंक आनी भाशेन साबिणीचो आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमी मागूंक.
देवाची कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां तळ्ळेक पडूं नाका पूण वाड्यांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासो वाड्यांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्के आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबण राज्य क्रिस्ताचेणेक आमी बोरभाशेन उतरेक तांतूर आमकां तुजी दा काकलो सर पातकांनी सिटोय आनी सर वाकदांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाळाचे दीस घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपडान सांबाळ. जो जियेताय राजभर चलयताय सासणेच्या सासनान शिव्याची शांती सदां काळ तुमची सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कटली आमची काबूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कटली आमची काबूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कटली आमची. सुमिया जेरुगिसा तुजी कोण रगत हांव शेंगता ती म्हजेर जोडटी आनी कास चणेला सांग पूण तुजे काकुतीन म्हजी आत्मे तशेंच कुरीक भलायकी आनी वखद दिवं. अजून आसा जिवो जेजू जो आमकां जोण एकल्याक आपले आवयच्या आसऱ्याकाल तेरसाचे मागणे करून रावंक आनी देवसराची पदवी मोडूंक उलो करता. ताच्या जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एकाच तरान म्हाका भलायकी मेळची. Zaudi, Shivit, Amche.
जिवीत तुझे जाऊ दे जिवीत आमचे मुंडो मोडून वाटा देवान मोडून वचा तुम्ही चुंडो जाया दुसऱ्यांक जीवन बोरा जेजू जिवीत तुझे जाऊ दे जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुझे जाऊ दे जिवीत आमचे मोची कुडी वांगडा तुमचे केलोंक दिया मोच्या रोगता वांगडा तुमचे पियोंक दिया जेजू जिवीत तुझे जाऊ दे जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुझे जाऊ दे जिवीत आमचे विरामया. प्रार्थूया. सर्वेस्वर आमचे मोगळ बापा बागेवन आंकवा मरेचो गुळास काडून सगळींच्या जितल्या जेवणात आमी वांटो घेतला तेच आंकवार मयेच्या आनी सगळ्या तेच्या भक्तांचे सांगता सासणचे जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कालतेपणी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवे. आयज बागेवंत आंद्रे अजो मोठीच्या अंजलीलांत कोंचिता ताका दिन वाजता ताणें मिसाची मांडावळ बरी भाशेन केली आसत.
तांची आतां कॅन्टीन आसा भायर, तुमी कॅन्टीनांतली वस्तू घेवन ताका आदार करचो म्हूण मागता. आमी आयताराक 4 वरांचेर आमचे मीस येतलें. उपरांत ल्हानसो कार्यक्रम आसतलो. मीस जाल्या उपरांत हांगासर भुरग्यांक कॉम्पिटिशन आनीक तशेंच स्नॅक्स आनीक भुरग्यांकूय तशेंच दुसऱ्यांकूय आसतलें म्हूण सांगलां. आयज वाजयलां महेशा तशेंच जोशुआ, ताकाय बी थँक्यू. तशेंच ताका ट्रेन करतली टिचर्स एल्तिया आनीक सटेरल. आमी काश्मीराक आतुराक आतां विश करतले हांव मीस जाल्या उपरांत. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. सपदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सगळी बरोबर म्हणया. देवा आमचे बापा अरुणाक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक मनशा कुलाचो मायादेक म्हूण नेमलोय. तुज्या पवित्र आत्म्यांक आमचे पावलेचे देवून दी म्हूण आमी तुजे लागीं प्रार्थना. पवित्र आत्म्याच्या आसण्यान आमच्या फिरगणेच्यो ल्हानपणीची समुदाय गोड जावन आनी तुटून आसल्या बांदपासून गुंतून तांच्या एकवटान आनी वावरान क्रिस्ताक दाखल करूंक आनी देव आपुणूय ताचे कडल्यान उपसूंक आमी मागता. सोम्या जेजू आमकां पवित्र आत्मेक आनी मताची दी. मिसाची भेट समोरूंक ल्हानाक तुजे सुशी हाडूंक बाबात्यांचो वावर उदीक थिरावंक शुभ वर्तमान सगळ्यांक परगटूंक पातक्यांक भोगसणें फावो करूंक जिविताच्या नेम्या वरवीं आत्म्याची भूक मारूंक पिडेस्तांक आनी मरणाचे तोडेर आसणाऱ्यांक बसवून दिवंक तुजें राज आमचे मदें स्थापूंक. मारिया आमच्या मायात्मिकाची आवय आमचे पासत माग आनी आमकां ओगीत पोगीत आनी मोटवाशी सोडून घे. सांजो पावतीस आमचे पासत विनोदी कोर. आमेन. दर्याच्या दारांनो मान, दर्याच्या दारांनो मान. देवाक पोसलोले, देवाक पोसलोले, देवाक पोसलोले माये. आगवारी सदांच आगवार, आगवारी सदांच आगवार. Sorgicia darano man, sorgicia darano man. मग आमचे बसून भोवभाग्यवंत मोहन साहेबिणी आमकां पोजाच्या जेजू क्रिस्तान वासयलां ते. प्रार्थना सर्वेस्परा देवा भोवभाग्यवंत आंकवार मारेक आमी भोक्तीन भोवन दिता. जशें तिका तुवें कुरपेन बोरली तशें आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन बोर. आमच्या सुमिया जेजूचे नांवे. देवाचो दर आमचे सोबे आसूं. आमच्या गांवची आस्कारीन तूं सगळ्यांक आमकां दोर सांबाळूं. मेसांव घालगे गोराब्यान संकोश्टांतली सदांच निवार. मेसांव घालगे गोराब्यान संकोश्टांतली निवार. Buri saibini, ami tuji ospat burgi, kota digi mai amka, tuja diran sambal soda. Buri
आमच्या देगे माये आमकां तुझ्या देवळान सांबाळ सोदा